आम्या घाटा पेल्यान रुमोड पिकला रुमोडाक बोकड सवकला आम्या घाटा पेल्यान रुमोड पिकला रुमोडाक बोकड सवकला आम्या घाटा पेल्यान रुमोड पिकला रुमोडाक बोकड सवकला। PS शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय फार्मागुडी ताणी बॅकस्टेज येवन रेडी रावचे। दुसरी शैक्षणिक संस्था संत हिरोबानाथ आंबिये सरकारी कला आणि वाणिज्य महाविद्यालय पेडणे। GVMs डॉक्टर दादा वैद्य शैक्षणिक शास्त्र महाविद्यालय पोंडा। श्री सरस्वती उच्च माध्यमिक विद्यालय कवळे पोंडा। गोय अभियांत्रिकी महाविद्यालय फार्मागुडी। विद्या प्रबोधिनी वाणिज्य शिक्षण संगणक आणि व्यवस्थापन महाविद्यालय। PS कला आणि विज्ञान महाविद्यालय फार्मागुडी। गोय विद्यापीठ ताळगाव गोय। सरकारी कला विज्ञान आणि वाणिज्य महाविद्यालय साखळी। ह्या सगळ्या सर्तकांनी बॅकस्टेज येऊन रेडी रावचे। भौमानाधिक प्रशांत नाईक सर हे रवींद्र भवन मडगावचे आदले अध्यक्ष तसेच निराकार शिक्षण संस्थेचे सेगीत 30 वर्सां अध्यक्षपदाचेर वावर करतात। विद्यार्थ्यांक बस प्रवासांत 50% कन्सेशन मिळवून दिवपाचे चळवळींत ते फुडारी आशिल्ले। प्रशांत नाईक हे एक फामाद लोककलाकार। तांणी लोककलेच्या मळार आपले योगदान दिला। आमचे दुसरे परीक्षक भौमानाधिक अजित पैंगीणकर सर हे एक ज्येष्ठ पत्रकार। भारतांतल्या सगळ्या राज्यांनी तसेच भायल्या देशांनी तांणी लोककला सादर केल्या। तांणी कोंकणी आणि मराठींतल्यान पुस्तकांचे लेखन केला। लोकवेदाच्या मळार तांणी मोलादीक वावर केला। ते एक संशोधक अभ्यासक आणि फामाद लोककलाकार। आमचे तिसरे परीक्षक भौमानिस्त कांता गावडे सर पंचवांगडी मुंटाणी वेलिंग प्रियोळ पंचायतींत वावर केला। नामनेचे लोककलाकार गोवा कोंकणी अकादमीचे वांगडी म्हणून निवृत्त जाल्यात। गोंय आणि भारत देशाच्या लोकवेदाचे ते अभ्यासक। तांणी देशभर गोंयची लोककला सादर केल्या। तुम्ही खौफाच्या भेटीला जाऊया देवा खौफाच्या भेटीला जाऊया ए भले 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 वैला वैला डोंगरा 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 देव तुझा डोंगरा ए भले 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 असे दामोदर देवा तुका नामान घालू बा दामोदर देवा तुका नामान घालू असे कटमगाळ दादा तुका नामान घालू बा कटमगाळ दादा तुका नामान घालू जन्मला हरी गोकुळ काना खेळ खेळतो राधा कृष्ण जन्मला हरी गोकुळ काना खेळ खेळतो राधा जन्मला हरी गोकुळ काना खेळ खेळतो राधा कृष्ण जन्मला हरी गोकुळ काना खेळ खेळतो राधा कृष्ण जन्मला हरी गोकुळ काना खेळ खेळतो राधा कृष्ण वैला वैला डोंगरार फुलाला मोगरा देव तुझ्या नगरा उत्सव झाला ए भले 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 जय जयकार जय जयकार देवीचा जय जयकार ए भले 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 आम्या घाटा पेल्यान रुमोड पिकला रुमोडाक बोकड सवकला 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 ए भले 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 च्या पिला तुका तीन पाट रावणान
दोरी हलविली रावणान सीतेक पळविली गोपाची दोरी हलविली रावणान सीतेक पळविली गोपाची दोरी हलविली रावणान सीतेक पळविली गोपाची दोरी हलविली रावणान सीतेक पळविली भले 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 जय जयकार कोकणी मायेचो जय जयकार भले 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 गोविंदाच्या अंगा फुलाचे अंगले बालक चांगले यशोदेचे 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 भले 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 हे दोसो काट सुंगटाचो आवाज येता घुमटाचो हे दोसो काट सुंगटाचो आवाज येता घुमटाचो कोल्याने शौर्य गाठले शिक्षक नंदन कुकळकार, उल्हास गावकार आणि बाय नमन धावस्कर हांचे लागीं तांणी माचयेर येवचें. उल्हास गावकार हे युवा महोत्सवाचे आदले कार्याध्यक्ष, ते सद्याक मुख्याध्यापक म्हणून सरकारी हायस्कुलांत आसात. तांणी जायतीं कला पदकां घेवन हेर राज्यांनी सादर केल्यात. तुमचे लागीं मागता तांकां ताळयांनी येवकार दिवचो. आमचे फुडले परीक्षक बाय नमन धवस्कार, ते एक साहित्यीक, कोंकणीच्या मळार आनी साहित्याच्या मळार तांणी वावर केला. तशेंच सांस्कृतीक पंगडांक तांणी घडयल्यात. तुमचे लागीं मागता परत एक फावट तांकां ताळयांनी येवकार दिवचो. आनी आमचे तिसरे परीक्षक बाब नंदन कुकळकार, एक युवा कलाकार, शांतादुर्गा विजयते कला मंडळ ह्या संस्थेचे ते अध्यक्ष. तशेंच शिक्षणीक संस्थांक आनी सांस्कृतीक पंगडांक तांणी लोकनाच शिकयल्यात आनी राष्ट्रीय पावण्यार
आपली कला सादर केल्या. मागता तांकांय तुम्ही ताळयांनी येवकार दिवचो. मागता सुरेल तेवे हांचे लागीं आमच्या मदीं आसात प्रकाश बाब वजरीकार, तांकां मातशेर घेवन येवचो. नमन बाय नमस्कार. मागता ताळयो जावच्यो. उल्हास गांवकार, तुमच्यो ताळयो कमी पडच्यो न्ही. बाब नंदन कोकळकार, देव बरें करूं सर. फुडले सुवातेर मागता नमन बाई कडेन तांणी नमन ह्या सर्तीचो शिक्षणीक पंगडा खातीर आशिल्ल्या शिक्षणीक संस्था खातीर आशिल्ल्या नमन सर्तीचो निकाल जाहीर करचो. नमन सर्तीन वट्ट 11 पंगड 11 शैक्षणिक संस्था वांटेकार जाल्ले. सगळे एका परस एक असले. सगळ्यांनी खूप तयारी केल्ली आणि वायट दिसता की इतकी सगळी तयारी तेंच्यांनी करची आनी आमी कोणाक तरी बरें कोणाक तरी कमी अशें म्हणचें. पूण सगळेच विनर आसात. प्रत्येक युवा महोत्सवाक नवीन कितें तरी मेळटा, तशेंच ह्या युवा महोत्सवाक मेळ्ळें. तरी सुद्दां सर्तीक आमकां हांगा हाडल्यात 3 नंबर काडपा खातीर, म्हणटकीर आमी काडलेले आसात. आनी सगळ्या ज्यांच्यांनी हांगा परफॉर्म केले तेंच्या सगळ्यां खातीर एक मोठ्यान ताळयो जावनी. सो नमन सर्तीचो निकाल जाहीर करता. तिसरें इनाम फावो जाता पार्वतीबाई चौगुले कला आनी विज्ञान महाविद्यालय मडगांव. नेटान ताळयो जावनी. दुसरे इनाम आसा GVMs डॉक्टर दादा वैद्य शिक्षणशास्त्र महाविद्यालय फोंडे. आणि तिसरे कोण सांगता? पहिले कोण सांगता? कोईशाक सरकारी महाविद्यालय केपें. थँक्यू. देव बरें करूं. आता येता श्री सरस्वती उच्च माध्यमिक विद्यालय कवळे फोंडा. गणपती देवा करी तुझी सेवा, नवस करीन रे मी देवा, नवस करीन रे. गणपती देवा करी तुझी सेवा, नवस करीन रे मी देवा, नवस करीन रे. 5 फुलांनी 5 फळांनी दुर्वा वाहीन रे मी देवा, दुर्वा वाहीन रे. 5 फुलांनी 5 फळांनी दुर्वा वाहीन रे मी देवा, दुर्वा वाहीन रे. कपाळाचं कुंकू दे जन्मभर आणि काय मागीन रे मी देवा, आणि काय मागीन रे. कपाळाचं कुंकू दे जन्मभर आणि काय मागीन रे मी देवा, आणि काय मागीन रे. गणपती देवा करीन तुझी सेवा, नवस करीन रे मी देवा, नवस करीन रे. शेत माझे डोंगरी ग, शेत माझे माहेरी, शेत माझे डोंगरी ग, शेत माझे माहेरी. आई माझी चिंता करी तू माझी एकटी, आई माझी चिंता करी तू माझी एकटी. मी नाही एकटी ग, सासू संगती, मी नाही एकटी ग, सासू संगती. शेत माझे डोंगरी ग, शेत माझे माहेरी, शेत माझे डोंगरी ग, शेत माझे माहेरी. बाग माझे चिंता करी तू माझी एकटी, बाग माझी चिंता करी तू माझी एकटी. मी नाही एकटी रे दुसऱ्या संगती, मी नाही एकटी रे दुसऱ्या संगती. शेत माझे डोंगरी ग, शेत माझे माहेरी, शेत माझे डोंगरी ग,
गणपती देवाची ही करुणा गणपती देवाला नमस्कार आंबे तुझं ताळ मोडून रथ घडविला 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 आंबे तुझं ताळ मोडून रथ घडविला
युवा महोत्सवाची पहिली सर्त नमन जी आत्ता झाली, जातून तुमच्या ढोल ताशांच्या आवाजान ही सर्त तुम्ही जैतवंत केली. तुमच्या खातीर झणझणीत जोरान परत एकदा ताळ्यो जावनी. ह्या सर्ती खातीर आमकां परीक्षक म्हण लाभिले भोमानिस्त गणेश शेटकार, भोमानिस्त शैलेंद्र नायक, भोमानिस्त ज्ञानेश्वर नायक. मागता तांच्यांनी हांगा माचयेर परत एकदा तांकां ताळ्यांनी येवकार दिवया. भोमानिस्त गणेश शेटकार जे दैनिक लोकमत ह्या दिसाळ्यात फोटो जर्नलिस्ट म्हणून काम करतात, ते लोककलेचे उपासक. हाचे पयलीं युवा महोत्सवाक ते स्वामी विवेकानंद पंगडाच्या वतीन वांटेकार जाल्ले. ते एक लोककलेचे उपासक, तशेंच विविध गुणांनी संपन्न असे गणेश बाब. भोमानिस्त शैलेंद्र नायक जे विद्यार्थी चळवळीतले आदले म्हत्वाचे गडे म्हणल्यार शैलेंद्र बाब नायक एक लोक कलाकार म्हणून तांची वळख आसा. लोकनृत्याच्या माध्यमांतल्यान भारताच्या वेगवेगळ्या भागांनी कला पथकांनी सादर केल्ल्या नृत्यांत तांचो आस्पाव आसा. काणकोणचे आंगले उच्च माध्यमीक विद्यालयात फाटली 3 दशकां ते PE टीचर म्हणून कार्यरत आसात. भोमानिस्त ज्ञानेश्वर नायक एक उत्कृष्ट लोक कलाकार म्हणून गोंयभर तांचें नांव आसा. आरत्यो, लोकनाच, रोमट हे तांचे आवडीचे विशय. कितलेशेच पुरस्कार तांकां फावो जाल्यात. आकाशवाणी केंद्र रेडिओ चॅनलाचेर कोंकणी आरत्यो सादर करपी तांचें हें पयलें पथक. तांकां हांव देव बरें करूं म्हणटा. आनी फुडले सुवातेर हांव आपयतां भोमानिस्त प्रकाश बाब परिकार हांकां आमच्या परीक्षकांक मानाची भेट दिवंक. भोमानिस्त प्रकाश बाब तुमकां येवकार दिता. पयले सुवातेर गणेश शेटकार. सॉरी तुमच्या ताळ्यांक बरोच रेट येवनी. भोमानिस्त शैलेंद्र नायक. भोमानिस्त ज्ञानेश्वर नायक. देव बरें करूं प्रकाश परिकार बाब. तर मागता परीक्षका लागीं हांगा निकाल जाहीर करचो. भोमानिस्त गणेश बाब. नमस्कार. 25व्या गोवा युवा महोत्सवात आयचे पयलेच जी सर्त जाली सकाळी नमन सर्त पंगड गटा खातीर ही सर्त आशिल्ली आनी ह्या सर्तीचे तिसरें इनाम फावो जाता केरी सत्तरी हांगासरलो श्री आजोबा महाराज पंगड. ह्या सर्तीचे दुसरें इनाम फावो जाता सावयवऱ्याचो सख्याहरी. आणि नमन सर्तीतले पयले इनाम फावो जाता कलासक्त खुबसडे. देव बरें करूं. तिन्ही परीक्षकांक देव बरें करूं म्हणटा.